एक न्हू दोन न्हू तर चार चार पिझ्झा ऑर्डर करून आयज आमची पिझ्झा पार्टी चालू आसली. आणि पिझ्झा पार्टी म्हणटकूच भुरगीं सारकी खूश. आमच्या भुरगेपणान न्हू आमी दिल खूश खावन खूश जातालीं, बट आतां पिझ्झा पार्टी करूनच भुरगीं खूश जाता. म्हाज्या वाट्याक 2 येयल्ले, एक वॅज आनी एक नॉन वॅज. बट हे सगळें खावन जातकूच घरांतलीं कामां तर आतां वायंड अप करूंकूच जाय. फटाफट आयले किचनान आनी किचन आतां तुमी पळोवंक शकता कितलो मॅसी आसा म्हणून हें सगळें क्लियर अप केलें आनी भाकऱ्यो भाजपाक घेतले. भाकऱ्यो आतां कित्याक आमची पार्टी जाल्ली बट घोवाक कितें तरी हेल्दीत करपाचें आसता न्हू, तेका लागून मस्त पैकी 2 अशे टमटमीत फुगलेले भाकरे भाजले. दनपारची भाजी आसली आनी म्हटल्यार आतां टेंशन ना आनी कितें तरी सेपरेट करपाचें. बट आई भयण आनी घरान जितलीं बीन आसलीं न्हू आमी, आमकां इल्लोसो शीत जावोच जाता. भुरग्यांनी तर आपलो पिझ्झान पोट भरलेलेंच, पण आमी मातशी रातची मागीर जेवली. आई म्हजी पिझ्झा काय खायत ना, तेका जेवण. देन आमच्या बाबूची मावशी येयली, तेकाय जेवण. हें सगळें करता म्हणसर आयदनां तर इतलीं जाल्लीं आनी किचनान इतलें मॅस जाल्लें आसलें. फटाफट न्हू भाकऱ्यो बीन भाजून घेतले घोवाचें, सगळें जेवणाचें प्रिपॅरेशन करून घेतलें आनी तेका जेवण दितकूच परतून आयलें किचनान आनी किचनाचें फूल जितलें बीन मॅस आसलें न्हू परतून सगळें वायंड अप करपाक घेतलें. आयदनां तर इतलीं आसलीं दनपारच्या जेवणाची आनी आतांच्या जेवणाची. फूल मागीर सगळीं फटाफट वन बाय वन घासून घेतलीं. आयदनाच्या स्टँडार तुमी पळोवंक शकता रास तर इतली पडलेली आसा आयदनाची. सतत हें काम करून करून न्हू आमकां बेजार येता, मान्य आसा, बट करचें काम करूंकूच जाय. किचनाचो ओटो बीन बरे भशेन क्लीन करून घेतलो. हे एक आनी दोन फावटी न्हू, दिसाक 4 फावटी हें कामां आसतातूच म्हाजी. किचन क्लीन केल्या शिवाय कांय सूख पडना आनी किचनाचो हो क्लीन प्रोसेस फायनल लूक पळयतकूच न्हू मागीर म्हाका झेम बरी पडटा. रातचें बरें फ्रेशन अप जालें आनी आयच्या दिसा खातीर इतलें. फाल्यां परतून मेळया. ओके बाय.